आता हितून म्हाका थोडे उत्तर येयल्या ते म्हणजे डिवो वोटिंग कार्ड जेन्ना रेजिस्टर करपाक जाय सॉरी वोटिंग कार्ड रेजिस्टर करता 21 वर्सांचे वयर कोण रेजिस्टर करता नाल्यार तेणेन सेल्फ डिक्लेरेशन करचें पडटा आनी तितून डिक्लेरेशन केल्या नंतर खंयचे गोंयान आसा जावं दुसरे गोंयान डिवो वोटिंग कार्ड आसा जावं दुसरे स्टेटीन आसा इंडियेच्या खंयच्याय स्टेटीन आसा नाल्यार तें डिक्लेरेशन करचें पडटा सो स्पीकर सर डिक्लेरेशन जेन्ना आमी म्हणटा सेल्फ डिक्लेरेशन आयज कितें जाल्लें आसा आयज कोणूय येता दुसरे स्टेटीचे गोंयान येता आनी ते डिक्लेरेशन करता आनी तांकां वोटिंग कार्ड रेजिस्टर जाता स्पीकर सर डिपार्टमेंट म्हणटा की वोटिंग कार्ड आमी कॅन्सलेशन करीत आसता म्हणून बट हांव तुमकां सांगपाक सोदता जो ERO आसा EROक एक सेपरेट पोर्टल दिल्लो आसा आनी त्या पोर्टलाचेर क्लियर कट तांकां डायरेक्शन दिता की त्या डायरेक्शनान तांकां कॅन्सील करपाचें म्हणून हांव तुमकां एक उदाहरण दिता स्पीकर सर तें म्हणजे एक म्हापसाचें उदाहरण दिता आनी म्हापसान स्पीकर सर डिवो वोटिंग कार्ड जी आसा तें प्रूव जाल्लें आसा म्हापसान तुमकां हांव थोडीं नांवां वाचून दाखयता स्पीकर सर हे म्हाजे कडेन प्रूफ आसा हो पळय डिवो वोटिंग कार्डाचो दोनूय म्हणजे म्हापसा आनी दुसरें म्हणजे महाराष्ट्रान आसा हे डिवो वोटिंग कार्डा आनी तेंची हांव थोडीं नांवां वाचून दाखयता स्पीकर सर प्रकाश कांबले तनुजा कांबले मनसून कांबले मोहन कांबले गौरबाई कांबले स्पीकर सर ही जी नांवां आसा हे डिपार्टमेंट आयज डिपार्टमेंट आमचे इलेक्शन कमिशन जे डिपार्टमेंट स्टेट इलेक्शन कमिशन डिपार्टमेंट आसा हे डिपार्टमेंट कितें करता आमचो जो EROज आसा जावं सगळे जे स्टाफ आसा EROचे अंडर स्टाफ आसा हे रेक्टिफाय करपाचे व्हेरीफाय करपाचे हे स्टाफ करता तरी कितें कित्याक तो म्हणटा ते पयलेच फावटी गोवा स्टेटींतल्यान हो पायलट प्रोजेक्ट घेतला की ड्युएल वोटिंग सिस्टम जी आहा पळय न्हू ही कॅन्सल करपाची अजून फूल फ्लेज सुरू जावंक ना ऑल ओवर इंडिया ताज्या उपरांत जातलो बींग अ स्मॉल स्टेट गोवा आनी उत्तराखंड हो प्रोजेक्ट तेंच्यांनी सुरवात केला म्हणजे ड्युएल वोटिंग खंयसरूय जर आसली आसत जाल्यार ते ड्युएल वोटिंग कॅन्सल करपाक शकतले ही जी नांवां आनी खूब आसा नांवां आख्खो डेटा हांव टेबल करता ही इतली जी नांवां आसा ही एक बस्ती आसा इंद्रानगर ते बस्तीन ही नांवां आसा आनी हेजी व्हेरिफिकेशन स्पीकर सर हेजी व्हेरिफिकेशन कित्याक लागून जावंक ना आतां CM म्हणटा की आमी डिवल वोटिंग कॅन्सलेशन करतले गोंय एक स्टेट आसतलें उत्तराखंड एक 2 स्टेटी आसा त्यो करतले बट इतलो तेंप जो आमचो इलेक्शन कमिशनान डायरेक्शन दिल्लें आसा की वोटिंग कार्ड एकूच स्टेटीन आसपाक जाय 2 स्टेटीन आसपाक जायना हें महाराष्ट्रान कर्नाटकाचो उदाहरण हांवें दिल्लो आसा आनी हें डिपार्टमेंट कित्याक अपयशी ठरलेलो आसा हो डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार एक्शन प्लॅन आसपाक जाय आसलो आनी तेंच्यांनी क्लियर करपाक जाय आसलें जो BLO जे वयता थंय करेक्शन करपाक जावं कॅन्सलेशन करपाक ते कित्याक लागून चॅक करिना ऑलरेडी तांकां पोर्टल दिल्लो आसा त्या पोर्टलाचेर तेंच्यांनी कॅन्सील करपाक जाय डिपार्टमेंट फेल जाला स्पीकर सर आनी हो हे जे ऑफिसर आसा एकांचे मेळोन आसा कित्याक एवरी टायम अशें येता आनी अशी स्पीकर सर आमी ड्रायव्ह केलो स्पीकर हांव प्रश्न विचारता ही जी बस्तीज आसा हितून व्हेरिफिकेशन जातली आनी हेजो रिपोर्ट येतलो आमकां डिपार्टमेंटा कडल्यान हेजो रिपोर्ट येतलो की कितली कॅन्सील जाल्ली आसा अशी डिवो वोटिंग कार्ड कित्याक एवरी टायम आमकां लेमॅनाक कंप्लेन्स घालची पडटा डिवो वोटिंग कार्ड आसा म्हणून घालची पडटा आमकां डेटा दिवचो पडटा हो डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर कित्याक आसा स्पीकर सर हे कामाक कित्याक आसा हांकां आमी पेमेंट दिता तुका कितें जाय स्पीकर सर आमकां जाय की व्हेरिफिकेशन हेज्या बाबतीन टोटल व्हेरिफिकेशन जातलें आनी तेजो रिपोर्ट येतलो जावं रिपोर्ट आमकां टेबल जातलो येस माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया it is regarding collection of the Aadhaar data from the electorals make it clear that the submission of the Aadhaar number is voluntarily on the part of the electorals. हे आधाराक लिंक करपाचो एक प्रोसेस एक सुरू आसा तेणी जी काही एग्जाम्पलां जी सांगली पळय न्ही इट इज एन प्रोसेस स्पीकर सर आमचे BLO जे आसा पळय न्ही BLOक तांकां नोटीस इश्यू करची पडटा नोटीस इश्यू केल्या उपरांत ताका दीस दिवचे पडटा ताज्या उपरांत ताका आफोन घेता आनी तेणी जर सांगलें आपूण कर्नाटकांतले कॅन्सल करता म्हणून जाल्यार आमी कर्नाटकांतल्या तेज्या कन्सर्न ID आसा थंयसल्या BLO किंवा थंयसल्या EROक आमी नोटीस धाडटा आनी थंयसले कॅन्सल करूंक लायता तेणी जर हांगासले करता म्हटलें जाल्यार आमी सोमतेच कट करता तो जे म्हणटा पळय न्ही म्हणजे वांगडाच हांगा कट कर दॅट इज अ प्रोसेस इलेक्शन कमिशनाच्या नुसार रुल्स आसात त्या नुसार आमकां फॉलो करचें पडटा बट डेफिनेटली हांव एक सांगता स्पीकर सर ज्या ज्या जाग्याचेर आमकां ड्युएल वोटिंग दिसता विशेश करून खंयच्या बस्तीत तेणी जी सांगली खंयची बस्ती ती बस्ती आमी आयडेंटिफाय करता आनी आयडेंटिफाय करून ड्युएल वोटिंग आसतली ती कॅन्सल करपाक आमी स्पीकर सर घेता